सर तुमचे एक सगळं आरोप जातलो की तुम्ही काँग्रेसींतल्यान BJP आयले परतून केन्ना तितकें अशें म्हणटाले पूण आज तुमी सी जे जाल्या पळय ताचे फेस पळय काय पूण अलबत्त ओपोनंट आहा पळय ती गोंया पळय ती दुर्गा गोंयची शांततायेन सारको जागो दाखयता जे गोंयच्या लोकांक गोंयच्या जनतेक जे अंडरस्टिमेट आनी वेस्ट बेंगॉलाची उग्र भाशा दाखोवंक शिकून पावडो घाली प्रेसिडेंट सेटअप करून आनी योग्य दिसा गोंयचे जनतेक ही देवी शांतता दिता. माझी प्रायोरिटी 30 वर्सांनी काम करता काम करूंक जाय लोकांच्या सुखाक दुखाक मेळोंक जाय लोकांच्या सुखाक दुखाक आसूंक जाय आनी डेव्हलपमेंट सगळे सायडीन आसूंक जाय डेव्हलपमेंटूय आसूंक जाय एड्युकेशन फिल्डानूय फायनान्शियल सगळे एड्युकेशन आसूंक जाय डेव्हलपमेंट आसूंक जाय आनी तेजे बरोबर लोकांचे काम धंद्याचे करूंक आमी कसो तरी तुमचे तिसरो टर्म NCP काँग्रेस आणि आता थर्ड टर्म BJP सो तुमकां हे मत निळकंठ म्हणून मतां सी निळकंठ म्हणून मत एक जालें प्लस जे गोंयच्या लोकांक दिसता खंयचे पार्टीन आतां प्रोत्साहन दिवंक ह्या प्रमाणे आमी बरोबर आमी वयता लोकांक कितें मिनिस्ट्री जाली नाही लोकांची कामां जावपा खातीर तुमची अपेक्षा आसतली सरकारा कडेन काय म्हणटा सरकार करतलोच ती म्हाजी पद्दतूच आहा ल्हानपणा वचोन हायकमांड डिसायड ना तुमची अपेक्षा तुमची जबाबदारी दितले घेवपाक रेडी आहा काय म्हणटा आधी म्हणजे आसलो मिनिस्टर हांव आमदारूय दोन नासलो मिनिस्टरूय आसलो जबाबदारी घेवपाक ती जबाबदारी म्हणिना पूण काम BJPन गेले हो तुमचो योग्य निर्णय असो दिसता तुमकां हय कित्याक जे म्हाज्या बरोबर कार्यकर्ते काम करतात त्यांच्यात सगळ्यांचे विचार समजून त्या लागतात. तुम्ही पार्टी चेंज करून मुखार आसा ते तुमचे डिसिजन सारकें आसलें पार्टी रायट डिसिजन आहा म्हणून आमी केल्लें सी आमी एक पार्टी निवडून दुसऱ्या पार्टीन वयता जबाबदारी ती योग्य स्टेप्स आमी घेता ते सारकें आहा म्हणूनच केलें. आत्तां विचार करपाक सारकें केलें पार्टी वचपाची गरजूच आहा योग्य डिसिजन म्हणून आमी तें केलें आनी वयता आसतना सामायिक गेले 10 जाण गेले खूब थर्ड गेले तेजेर आनी शंका कोणी घेवपूय ना कित्याक गेल्या कितें कशें कांय ना कारण जे सामूहीक 10 जाण विचार करून ते पॉझिटिव्हच आसले लोक गेले. तुम्ही 3 टाइम MLA प्लस वन ऑफ द सिनियर मेंबर तुमकां दिसना यू शुड बी एलिजिबल फॉर मिनिस्टर तें सी BJP पक्ष जो ते सगळे तेंच्या हेज्या प्रमाणे बसता दे वील प्रिफर हाव टू सेटअप दे वील नॉट इन आवर दे वील डू द बेस्ट वॉट दे हॅज टू दे वील